सर येवकार तुमकां. सर आतां झेडपी इलेक्शन लागीं पावला. सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन 2 कॅन्डिडेट सद्या आसा प्रेजेंटली. एज अ पिलेन सिटीजन फोरम प्रेजिडेंट तुमी कितें सांगपाचें दिसता? पळय, आमी पिलेन सिटीजन फोरमाचे हे सगळे मेंबर आमी अशें सांगूंक सोदता, पूण आयज जें पळय पिलेनान जें चल्लां, हे बिल्डराचे जे बडवो आसा बिल्डरांचे, आयज पळय दोंगर कापप, शेतां पुरप, हें सगळें पिलेनान जितलें पळय चल्लां पळय, तेजेर आमी कितलो कंट्रोल करपाक केलें. पूण पयशांच्या फुड्यान हे पळय ऑफिसर आसा, TCP म्हूण, पंचायत सेक्रेटरी म्हूण, पंचायत सरपंच म्हूण, हेंकां कांयच पडलेलें ना. कापा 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 दोंगर कापा. कालूच पयर 2 दीस जाले पयलू आमच्या पिलेनान पळय मार्रा गांवांत कितें जालां आतां पळय थंय 97/9 बिल्डर दिल्लीकार येता थंय वर रात दोंगर कापता. लोकांचे सकयल घरां आसा तेंचे पडोंक ना, फोसाच्यो टाकयो मारता, दोंगर खणटा आनी तो आतां स्विमींग पुलाक हे मारता. अरे बाबा, गांवचो पळय तो लोक आसा तेंचे कोणाकूच पडोंक ना. फक्त दिल्लीकारांचे पयशे मेळ्ळे करा. हे कितें? हे आमच्या पिलेनान चल्लां. सर जी पिलेन पंचायत आसा तेतूंतल्यानूच आयच्या तारखेन 2 झेडपी इलेक्ट जाल्लेले आसा. एक आसा काँग्रेस झेडपी आनी एक आसा BJP झेडपी कॅन्डिडेट. तर जो पयलींचो जो कॅन्डिडेट आसलो, प्रिवियस जो झेडपी आसलो, तेजो परफॉर्मन्स कसो आसलो आनी तेंच्यांनी रिकमेंडेशन आनी एक तेंच्याच एका व्यक्तीक दिलेलें, हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? आतां म्हाका सांग पळया, हांव जो समज आसलो जिल्लाक आनी हांवें वडे वर्सां भोगल्या आनी तो जिल्ला लेडी जाली जाल्यार हांव म्हाजे बायलेक बसोवचो ना, म्हाजे भयणी, म्हाज्या आवयक हांकां बसोवचो ना. हांव कोणाकूय तर दुसऱ्याक चान्स दितलो मरे. हे केदाराचें कितें जालां, केदारा कडेन आनी कोण ना. ते एकूच आहाय ती पिलेन पंचायत. ते खंयी गेले तांकां घेवन नाल्ल फोडटा. अरे सालिगांव त्या जिल्ल्याक लागोन ना, त्या जिल्ला मेंबराक घेवन सालिगांव नाल्ल फोडटा. अरे म्हाका सांग पळया, ज्यो विलेजी तुका लागना थंयसर कित्याक नाल्ल फोडटा रे तूं? तुजे खंय लागता? पिलेन, नेरूळ, रेजमागूस, सांगोळडा हांगा तुवें वचोन नाल्ल फोडूंक जाय न्हू. हे फॅमिली राज जालां मरे. आतां लोकांक कळोंक जाय न्हू, बाबा तुमकां फॅमिलीर राज जाय काय बरें सरकार जाय, बरें चल्लेलें जाय, गोंय सेफ जाल्लें जाय काय दिल्लीकारांचें जाय? हें लोकांनी थारावपाचें. आमी जाल्यार थारायलां. पिलेन सिटीजन फोरम हे पार्टी एक पॉयंट आहा सारकें. पण तुमचो जो झेडपी आसा तेणी जे माडांचो रूट आसा थंयसर तेणी LED लायट लायल्या, बरी उदरगत केलेली आसा. तर हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? त्यो लायटी घातल्यार उदरगत जाली? म्हाका सांग पळया, लायटी घातल्यार उदरगत जाली? लोकांचें कितें केलें लोकांक लागून? आमदारू म्हणटा उदरगत केल्या म्हणून. लायटीचे लोकांचे हितून तवलेन पडटा, आयदनांनी पडटा येवन. त्यो लायटी घातल्यो जाल्यार लोकांक लागून कितें केलां तें सांगूंक जाय. गांवच्या लोकांक लागून कितें केलां तें. लोकांक फकत दुस्पट काडल्या आनी कांय ना. तूं तर मातसो तेजेर एगेन्स्ट उलयत, तुका एनओसी ना. आनी कोण तर तेंचेर आनी कितें उलयत तेजे काडल्या फोर. ही पंचायत मरे ही आमची. पिलेन पंचायतीचो आमी एक व्हिडिओ पळयलेलो जो एक पंच सरपंचा कडेन डिस्कस करतालो. तुमी पळयला आसतलो व्हिडिओ. तेज्या बद्दल तुमचें कितें मत आसा? अरे तो कितें रॉंग उलयता? तो पळय मेंबर उलयतालो तो सारकें उलयता. अरे बाबा म्हाका सांग, कोणाकूय आमचो पिलेन जावं पिलेनचो भायलो जो आमचो गोंयकार आहा, नीज गोंयकार, ताका पावर आसा, अधिकार आसा ते मिनिट्स मागपाक. हेंकाच न्हू, मेंबरूच न्हू. आमी पासून गेले आनी आमी घातले अंडा ITS जावं लेटर केलेले आमकां पासून मिनिट्स दिवंक जाय. हो कायदो आहा. तेणे मिनिट्स दिवंकूच जाय तांकां. तांकां कित्याक मिनिट्स लिपयता रे? म्हणजे हितून कळटा जे मेंबराकूच तर तुमी मिनिट्स लिपयता जाल्यार गांवां कडेन कितली फटींगपणां करता. सर आतां जी झेडपी इलेक्शन आहा थंयसर आतां एक आम आदमी पार्टीचो कॅन्डिडेट आहा, एक काँग्रेस कॅन्डिडेट आसा आनी आतां RG सुद्दां कॅन्डिडेट येयल्लो आसा. तर तुमचें मत कितें आसा हेंचेर सगल्यांचेर? आमी एकवटान रावल्या. तूं समजनाका आमी कितें एका म्हणजे
बेश्टे ते न्हू आमी काँग्रेसी वांगडा सारके एका खांबे गोंय रावल्या. आतां तुका सांगता आम आदमी तुवें ते आम आदमी काल ती कॅन्डिडेट घेवन भोंवताले तांकां पळयलां. आमकां गोंय झारखंड केल्लें नाका. आमकां गोंय झारखंड केल्लें नाका. कालची कॅन्डिडेट तांकां पळय ती सगळीं झारखंडच्या लोकांक घेवन काल भोंवता. अरे बाबा गांवच्या लोकांक घेवन भोंव, झारखंडच्या लोकांक न्हू. आमकां कितें आमचें रेश मागूस झारखंड केल्लें जाय. कितें अपील करूंक सोदतात तुमच्या पिल्यांच्या जनतेक आनी हांव पिल्यांचे जनतेक तशेंच सालिगांव, सांगोळडा आनी नेरूलच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां हो भ्रश्ट पळय आहा हो केदार नायक हो भ्रश्ट सरकार आहा. हे भ्रश्ट मनीस आहा हांकां कुशीन दवरुपाक जाय आनी बरे ते मनीस हांगासर ते हेजेर हाडपाक जाय निवडून. ताका लागून मागता सगल्यांनी बरी मतां घालून चड मतांनी त्या सोनल मालवणकाराक तुमी जैतवंत करात. या थँक्यू सर. देव बरें करूं.